आम आदमी पार्टीन तुमचेर एलिगेशन केलां की तेंचे सिटींग जे एमएलए आसा तेंच्या कॉन्स्टिट्युशन वचून तुमी कामां करपाक स्टार्ट केला. दुसऱ्या सायडीक जर तुमी एलायन्साचे टॉक करता जाल्यार अशें कित्याक करता काय म्हणून. कितें म्हूण सांगलां हांव सिटींग एमएलए जे आसा तेंचे कुनूर सिल्वा तेंच्या केन्ना स्टार्ट केलें हांवें काम करपाक? तेंचेर एलिगेशन केलां. केन्ना, कितले दीस जाले? तेंच्यांनी सांगलां की काल आनी पयर तुमी दिसले ना म्हणून. जेन्ना ते अलायन्सा बद्दल उलयताय, तांकां खबर आसना केपें काँग्रेसा आमदार आहा म्हणून. तांकां दिसलें बीजेपीचो आमदार आहलो म्हूण केप्यां. जेन्ना अलायन्स करपाक सोदताय, 3 म्हयने पयलीं बीजेपीचे आतिशी जी दिल्ली लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहा, ती केपें आख्खे आमगे इगोर्जीनी पाद्रींक, आमगेल्या कॅथलीक कम्युनिटीज तांकां मेळ्ळी. तेन्ना तांकां खबर ना काँग्रेस आमदार आहा म्हणून केप्यांकू. सो मागीर See, कितें आसता, every action reaction has an action has a reaction. कळ्ळां तुका? सो जें जें एक्शन तेजें तेम केलां, तेजें आमी रिएक्शन केलां. सो तुमी म्हणटा की तुमचे जे तेंच्या कॉन्स्टिट्युशन वयपाचें जालें कारण तेम तेंचे 3 म्हयने पयलीं केल्लें मरे. आमी आतां एक 15 दीस, म्हयनो भर काम स्टार्ट केलां. तेम 3 म्हयने तेंगे आतिशी येन काम करून गेलां न्हू म्हूण सांगता तेका. I can prove her and if I prove, let तेगे एलओपी आतिशी येन सांग दी, I will quit from Goa म्हूण. I am making this statement. I can prove, I can get 100 of people. 2 or 3 months back, she has come and worked in Quepem. That time they did not know that there was a Congress MLA in Quepem. कसली सांगता रे ते? फोकाण करताय ते. तसले बारीक बारीक फोकाण तांकां दवर म्हूण सांगते. एल्टन बाब, तुमी स्टार्टिंग जेन्ना आप येताले, तुमी म्हणलें की आप बीजेपीची बी टीम म्हणून. आतां तुमकां इंट्रस्ट आसा आपा? See, it is in the larger interest of Goa. We are talking about the larger interest, not of Congress, of anything. आम गोंय सांबाळपा जाय. आज आमगे प्रेजिडेंटान सांगलां, एलओपीन सांगलां, Goa comes first, Goa and Goans come first. आम कितेंय सॅक्रिफायस करपाक रेडी आहे गोंयचे पासत आनी गोंयकारां पासत. बट हें जें एलिगेशन म्हणटा कितें, एक सायडीन एलायन्स आनी म्हणटा, तांकां पयलीं विचार म्हूण सांग. काँग्रेसाचो आमदार केप आशिल्लो नासलो तांकां खबर आसलो काय म्हूण विचार म्हूण सांग. मागीर मुखार उलय म्हूण सांग. I am telling as a working president. सगळ्यांक खबर सोड, आमगे प्रेजिडेंटा सोड, एलओपी सोड, I will have a debate with her. If she gives me an answer saying that she will leave Goa and go and sit in Delhi, Delhi बरपण चोवन दिया ती. दिल्ली थिंग कितें बुड्ड तें चोवपा लायन दिया तांकां. दिल्ली कितें जाता तें चोवन दिया ती. If she challenges me, I will come and prove her wrong. 3 months back she had not come to Quepem. We have started now and what is the harm? आप केन्ना रे, काँग्रेस केन्ना रे? आमगे काँग्रेसा लिडर आहे मरे वेळ्यांकू, बाणाल्यांकू. कितें सांगता ते बारीक बारीक? ते आतां भिलो आहाय. हांवें हो ते बारको, हांवें हो ते पांयोंक आयला थिंगा. आंग हाका अजून भितो घायल ना. वेळ्यांक हांवें पांयोंक भितो घायला, आंग भितो घायल ना. आनी ते म्हाका सांगमा, म्हजी माय चिंचोणीची. I have full right there. हांव लोकांकूय विचारतलो. म्हाका ते आपाकूय विचारपाक गरज ना. हांव लोक वेळ्ळे लोकांकूय विचारतलो गरज पडले जाल्यार. आपा गरज ना म्हाका. सो अलायन्स मागीर रस्त्यांनी जातले काय तुका? ना रे, जातले जाल्यार तेम पयलीं चिंतपा जालो ना रे. 3 म्हयने पळय आमगे वेळ्ळ्यां, केप्यां बोल ते, कुंकळ्यां बोल ते. Let us, I will get, if required, I will get religious heads and prove her wrong if she says that. Sir, आता तुमच्या आमगे वेरेसागे कॉन्स्टिट्युन्सी गेली ती, दोतोर कार्लुसाय कॉन्स्टिट्युन्सी गेली ती. ते फोकाण कोताय, तांकां फोकाण कोनाय काय म्हूण सांग. येन बिस्तें आमगे प्रेजिडेंटा गेल्या फोनाचेर टेबलाचेर बसपा म्हूण तांकां पयलीं सांग. तेंगे भितर आसा तांकां येन दिया. As I have said today, Vijay Sardesai येयल्लो आमगेल्या केप्यांक. No problem, guest are welcome. तो देवा गेलो, आपणागे देवळां गेलो, लोकांक उलयलो. There is no harm in it. He has not spoken anything, he just came, उलयला आपणागेले बाबा समस्या कितें आहा. हे चाये कप दिताय मरे ती एक 100 रुपयांची. गोंयकार 100 रुपया चाये कापाची आहे आमच्या तितू कापान चावू पिताय ती 100 रुपयांची. गोंयकार आसतले, चाये कापा गरज ना आमकां. चाव पिताय ती 100 रुपया आसतली. गोंयकार, गोंयकार तितली भिकारी न्हू ती काप आनी बारके टॉच आनी सोंत्री घेवपाक. हें हांव आपा सांगता, नाल्यार तांकां सांग म्हूण हांव कापान दाखयता. There is a need of alliance then with AAP. No, align definitely. If they, see, it should be not one-sided. It should have respect for both the parties. Elton, Elton बाब, एक आसा की हांगसर लोकल लिडर आसता वाल्मिकी, ते म्हणटा की अलायन्सा म्हणटा, पूण खंय ना खंय आतिशी येवन खंय ना खंय ते अलायन्सा See, I have no nothing against Cruz Silva. I have nothing against Venzi. I have nothing against their leaders, Valmiki and all who are there. We are, end of the day, we have to see that we are Goans first. ह्यो पार्टी बिटी म्हणटा त्यो सोड, आम गोंयकार पयलीं. हेमी समज तर तेंच तकल्यांक घालपा. दिल्ली सोन येता, तेंच तकल्यांक घालपाचें. बाबा, हे चाये कापां हे आम गोंयकार भिकारी न्हू म्हणटकीर चाये काप आनी सोंत्री आनी टॉच घेवपाक. हें तांकां सांग दिया, तांकां आमकां सांगपाक गरज ना. आनी तांकां सांगता, तुमी तेंगे लिडर, तुमगे दिल्ली लिडरांक आमकां आमचें मत दुस्मान कोणा काय. गोंय सांबाळपाक करया पयलीं. 3 म्हयने पयलीं तुगे आतिशी सांगताली. आमगे कितें leader, religious leader, we need money from AAP? We don't require money from your, our leaders, everyone is self sufficient. आम गोंयकार व्हरात, तुगे 100 रुपये चाये कापाचे नाही, दिल्लीसून हाडले ती चाये कापा ओके आनी सुद्रो. Thank you.